अध्याय 23. नीत फोटकोबरो करिनाकात. फोटसाक सांगून अपराध्याक तुमचो आधार दिनाकात. लोकांचो वोट जमो वायट आचरतना तुमी तांच्या मेळाक मेळनाकात. खंयच्याय तक्रारांत व्हड संख्येच्या पंगडाचो पक्ष घेवन नीतीविरोध साक्ष सांगिनाकात. दुबळ्याक ताचो न्याय निर्णय करतना पक्षपात करिनाकात. दुस्माना विशांत मनोभाव. तुमच्या दुस्मानाचो चुकून गेल्लो बैल वा गाडूं तुमकां मेळत जाल्यार तांकां तुमी ताचेशी फाटीं हाडूंक जाय. तुमचो द्वेश करतल्याचें गाडूं आपल्या वज्या पोंदा पडून कश्टतलें तें तुमकां पळोवंक मेळत जाल्यार तुमी ताका थंयच सोडून वचचें न्हय, बगार ताका आदार करचो. अनितीतावन पयस रावचें. दुबळ्याच्या तक्रारांत ताका मेळोवंक जाय ते नीती विरोध तुमी कांयच करचें न्हय. फोटकिऱ्या तक्रारांतावन पयस रावा. निरपराधी आनी नितीवंत मनशाक मरणाची शिक्षा दिनाकात, कित्याक हांव अपराध्याक शिक्षा दिनासतना रावचो ना. लोंच घेनाकात, कित्याक लोंच मनशाची सारकी दिश्ट आंधळी करता आनी नितीवंत मनशाक अन्याय करता. परक्या विशयांत हुस्को. तुमचे मदीं वस्ती करतल्या परक्याक दग दिनाकात. परक्याची जिणी कसली म्हूण तुमकां कळीत आसा, कित्याक तुमी इजिप्तांत परके जावन आसल्यात. साबाताचें वरस आनी साबात. 6 वर्सां तुमी तुमचे भुंयत बी ओंपयेत आनी पीक जमो करयेत, पूण 7व्या वर्सा तुमी ती पडील सोडची. आनी जें कितें तातूंत वाडोवन पीक दिता तें जमो करचें न्हय. तुमच्या लोकां मदल्या दुबळ्यांक तातूंत खाण मेळटलें आनी तांणी सोडलेलें ते रानमोनजाती खातल्यो. तुमी तुमच्या दाकाच्या आनी जैतुनाच्या मोळ्या विशांती तशेंच करचें. 6 दीस तुमी वावर करचो, पूण 7व्या दिसा कसलोच वावर करचो न्हय. त्या दिसा तुमच्या बैलाक आनी तुमच्या गाडवाक विशेव दिवंक जाय आनी तुमच्या घरच्या चाकरांनी आनी तशेंच परक्यांनी विशेव घेवंक जाय. जें कितें हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मतीन दवरा आनी दुसऱ्या खंयच्याय देवाचें नांव काडिनाकात. तें तुमच्या तोंडांतलें आयकूंक लेगून मेळना जावं. उत्सव. वर्साक 3 फावटी तुमी म्हज्या मानाक उत्सव चलोवंक जाय. बेकामीर उंडाची परब तुमी आचरण करूंक जाय. म्हज्या आदेशा प्रमाणें आबीब म्हयन्याच्या नेमलेल्या काळार तुमी बेकामीर उंडो खावचो, कित्याक त्या म्हयन्यांत तुमी इजिप्तांतलीं भायर आयिल्ल्यात. कोणेंच रित्या हातांनी म्हजे मुखार येवचें न्हय. लुवणेची परब म्हणजे तुमी ओंपलेल्या शेतांनी जाल्ल्या पिकांतल्या प्रथम फळांची परब आचरण करूंक जाय. तशेंच वर्साच्या अखेरेक तुमच्या वावराचें फळ तुमच्या शेतांतलें एकठांय करतना जमवणेची परब संभ्रमूंक जाय. हर एक वर्सा तुमच्या सर्व दादल्या मनशांनी 3 फावटी सर्वेस्परा तुमच्या देवा मुखार येवंक जाय. म्हाका भेटयिल्ले बलयेच्या रक्तासवें खमीर घाल्लो उंडो समर्पूंचो न्हय. म्हाका भेटयिल्ले बलयेची चरब दुसऱ्या दिसा सकाळीं पर्यंत दवरची न्हय. तुमच्या शेतांतलीं उत्तम फळां सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या घरा हाडचीं. बकरा पिलाचें मांस ताच्या आवयच्या दुदांत उकडचें न्हय. भासावण्यो आनी चत्राय. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलों. ताका मान दिवन चला आनी ताचे उतर आयका. ताका अविधेय जायनाकात. अविधेयपण तो भोगसूंचो ना, कित्याक म्हजें नांव ताचे थंय आसा. ताचे उतर तुमी आयकशात जाल्यार आनी हांवें फर्मायिल्लें तें सगळें करशात जाल्यार
हांव तुमच्या वैरींचो वैरी जातलो आनी तुमच्या दुस्मानांचो दुस्मान. म्हजो दूत तुमचे मुखल्यान वेतलो आनी आमोरीत, हित्तीत, पेरिजीत, कानानगार, हिवीत आनी जेबुसीत हांच्या देशाक तुमकां व्हरतलो आनी हांव तांचो नाश करतलो. तांच्या देवांक नमस्कार करिनाकात वा तांची पुजा करिनाकात. तांणी केल्ल्या परी तुमी करचें न्ही. तांच्या देवांचो नाश करा आनी तांच्या पवित्र खांब्याचो पिटो करा. तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आनी हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आनी पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो. तुमच्या देशाच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना आनी तांचे पैकी कोणूच वांजडी उरची ना. हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो. हांव म्हजी भिरांत तुमचे मुखार धाडटलो. खंयच्या लोकां मदें तुमी वेतात त्या लोकांक हांव दुस्पाटायतलो आनी तुमच्या सर्व दुस्मानांक पळोवंक लायतलो. हांव तुमचे मुखार गांजील मूस धाडटलो आनी ते हिवीतांक, कानानगारांक आनी हित्तीतांक तुमचे मुखले धांवडायतले. एकाच वर्सा हांव तांकां तुमचे मुखले धांवडोवचो ना. तशें केल्यार देश रितो जातलो आनी क्रूर मनजाती तुमकां पिडापीड दितल्यो. तुमची संख्या चोडोवन तुमी देश स्वाधीन करीसर हांव तांकां थोडेच धांवडायतलो. तांबड्या दर्यातावन फिलिस्तीन देशाच्या दर्या पर्यंत आनी अरण्यातावन युफ्रेटीस न्हंय पर्यंत तुमच्या देशाच्यो मेरो घालतलो. त्या देशांतल्या निवास्यांक तुमचे अधीन करतलो आनी तुमी तांकां धांवडयतल्यात. तुमी तांचे कडेन वा तांच्या देवा कडेन करार करचो न्ही. तांणी तुमच्या देशांत रावचें न्ही. तीं रावतीत जाल्यार तुमी म्हजे विरोध पाताक करीशीं करतलीं आनी तुमी तांच्या देवांची पुजा करूंक पावतल्यात. हें सगळें तुमकां मांडलेलो एक पास जावंक पावतलें.